मोगाच्या भावा भयणांनो, देर इज अ सेईंग इन इंग्लिश, अ हाऊस इज बिल्ट ऑफ स्टोन्स अँड बीम्स, बट होम इज बिल्ट ऑफ हार्ट्स अँड ड्रीम्स. कितें भाशेन आमी सगळीं फामिलींत जियेतात, फामिलींत आमी वाडल्यात आनी के भाशेन आमी देवाचीं भुरगीं आनी देवाचीं भुरगीं म्हणटकूच आमी सगल्यांनी ही आमची समुदाय जी आमी कोडे वाड्या वाड्यांनी रावतात, गांवां गांवांनी रावतात, ही समुदाय वाडोवपाची गरज आसा. आयज काल आमच्या समाजान आमी नदर मारली जाल्यार कितें दिसून येता? हांव कंपेर म्हण करिना, पूण पयलीं आनी आतांचे पळयल्यार जायतें डिफरन्स आसा. दूख जाता. कितें भाशेन आमी जाणटे पाद्री न्हय, भुरगेच पाद्री, पूण जायतें बदलपां दिसतात आमच्या भुरगेपणार आनी आतां जेन्ना आमी यादनीक जाल्यात. थोड्योच वस्तू तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता. जेन्ना क्रिसमस येतालें, कुसवाद आमी करताले, नेवऱ्यो फॉर एग्जाम्पल, आमी घरांनी वचोन नेवऱ्यो करताले. आयज कायतानागेर जाल्यार सायंचा वेळार मिंगेलागेर जालो जाल्यार दुसऱ्या दिसाक कातारिनागेर सगळीं बाराबर वयतालीं. वाड्यांतलीं भुरगीं बाराबर वचोन हो कुसवार करतालीं आनी मागीर तीं उमेदीन खावपाच्यो नेवऱ्यो बरो गरम गरम आनी आमी सगल्यांक हेल्प करूंक येताले. पूण आतां आमी पळयलें जाल्यार गांधी मार्केटान आमी वयतले, मडगांव वयतले, शॉपिंग करतले, नेवऱ्यो हाडटलीं, करमलां हाडटलीं. ती समुदायाचो मोग गेल्लो आसा. हांव रायचे फिरगोजेन आसा, पातकूर कसो. कितें भाशेन कोडे जायत्या दुसऱ्याय गांवांनी आमी फॅमिली डे करतात, हो समुदायाचो दीस करतात. बरी वस्त, तांकां शाबासकी, कित्याक आमी ही समुदाय वाडोवंक हे ल्हान ल्हान उपाय आमी घेतलेले आसात. कितें भाशेन हे समुदायाच्या दिसांनी जायतें घडटा. सगळीं बाराबर येतात, भुरगीं, तरणाटीं, वाडलोलीं, एके भाशेन प्रोग्राम करतात जायत, जावं गेम्स करतात, बाराबर जेयतात. काय बरो हो समारंभ. जेजून कितें भाशेन ह्या क्रिसमसाक आमी जेजूचो जल्म समरंभतात आनी ताणें तेंच कितें केलें. बेश्टेंच आमी हें घेवया, जेजूच्या गोठान फकत जेजू, मारी आनी जुजेच आसोंक ना, पूण जेन्ना ही खबर दुतान गवळ्याक सांगली, शेपर्ड्सांक सांगली, हे शेपर्डूय जेजूक भेटूंक गेले. नोकेत्राच्या उजवाडान विद्वानूय ह्या गोट्या सोंशी आयले. पळोवंक गेल्यार ही ल्हानशी समुदाय जाली. कितें भाशेन ह्योच समुदायो आमी घडोवंक, ह्यो वाडोवंक आमचेर सगल्यांचेर दवरलेलें आसा. कोण कोत्ता ताका आमी डिमोटिवेट करचें न्हय, पूण रादर वी नीड टू सपोर्ट देम. कोण येयना तांकां आमच्यान कितें करूंक जाता? तांचे पासत आमी मागुया, तांचें मन उजवाडाय म्हूण. आनी के भाशेन हीं जीं कोण कोत्तात, हो समारंभ आमी वाडोवंक वावुरतात, तांकां हांव शाबासकी दिवंक सोदतां. कित्याक हातूंतल्यानूच आमचो मोग वाडटलो, तातूंतल्यानूच आमी जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक पावतले. पूण हो समारंभ केलो तितलेंच पुरो काय? मागीर कितें? आमी आमच्या गरीब भावा भयणांक पावतात काय? जेन्ना कोणूय मनीस पिडेंत आसा ताच्या आदाराक वेतात काय? तांकां कोण एकसुरी येतात तांकां आमी कुसवाद वांटतात काय? असल्यांक आमी मोग दाखोवंक चड गरजेचें. जेजून तेंच केलें. आयज आमी जेजू भाशेन करपाची गरज आसा. तेन्नाच मोगाच्या बाबडांनो म्हजें आनी तुजें नाताल हो समारंभ बरो जातलो. आयज आमच्या गांवांत हो समुदायाचो दीस आमी मनयता. एके भाशेन जे वाड्यांनी ताणें कितें केलोलें तें आयज इगोर्जी लागीं हाडटात. ही समुदाय वाडयता. एके भाशेन इट इज नॉट अबावट परफॉर्मन्स, इट इज नॉट अबावट प्रायजीस. हांव कितलें प्रायज जिखता ताचेर दवरलेलें ना, पूण आमी सगळीं बाराबर येतात. भुरगीं, तरणाटीं, वाडलोलीं, एक समुदाय, एक फामील, एक देवाचीं भुरगीं कशीं आमी फुडें सरतात. आनी हेंच करूंक आमकां सगल्यांक चड करून गोंयकारांक हो उलो. कित्याक आमी आमच्या धर्मान कितें जाता तें आमी पळयलां. आयज कडेन आमचे लागीं पयशे आसात, आमचे लागीं भाटां बेसां आसात, कित्याक उपकारता जरी तर देवाची कृपा आमच्या जिवितान ना जाल्यार. सो कितें भाशेन हो जेजू तुज्या आनी म्हज्या जिवितान बदलो हाडूंक वावरूंक. आनी थोड्या दिसांनी आमी नव्या वर्सान भितर सोदतले. हें आख्खें वरस आमी उत्सवीक वरस कशें मनयलां, जायत्या हेजेर आमी नियाळ्ळां, जायत्या सभें आमी मोग दाखयला. होच मोग आमच्या जिवितान सदांच चालू उरूं. होच जेजू आमच्या उतरांतल्यान कोन्यांतल्यान आमी संवसारांत शिपडावंक वावरूंक. तेंच
हांव आनी तूं जेजूचो खरो मोग करतले तेन्नाच आमी जेजूक दुसऱ्यांक वांटूंक पावतले तेन्नाच तुज्यान आनी म्हज्यान म्हणोंक जातलें हांव देवाचो भुरगो आमी देवाची भुरगीं आमी एक फामील आनी हेंच करूंक आमी सगलीं ह्या संवसारान वावरूंक गरजेचें.